मायमोगाचं यो काय राव मनीषा जाधव सुरवेक पोळ्याच्या हेडलाईन्स। कुंकळी वाठारात ड्रेनेजीचे काम झाला खरे पूण अर्द कुटे। ड्रेनेजाची उंचाय वाढिल्ल्यान पावसात उदक दुकानात रिकपाचो दुकान धन्यांक पडला भय। सरकारान घेवची दखल मागतात थळावे। आयतारा NH 66 पांजरखणी वाठारात वेगान धावपी गाडयेन लॉरेन्सा फर्नांडीस ह्या 90 वर्साचे बायलेक धपको दिवन काढले फुज्जो। कुंकळी पुलिसांचो फुडलो तपास चालू। फुटबॉल क्लब YFN पणजी फुटबॉलरांक हारोवन 12-2 अशा गोल फरकांनी मेळयले घसघशीत जैत। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। हाली पळोवपाक गेल्यार सरकारान चडशी कामां हाताळपाचो यत्न केला पूण अर्दकुटी। कुंकळी वाठारात ड्रेनेजीचे काम जाला। गटाराचेरी आशिल्ल्यो सिमिटाच्यो लादयो काडल्यात जाल्यार ड्रेनेजाची उंचाय वाडयल्या। दुकान धन्यांक उदक दुकानात रिकपाचो भय जाला। सरकारान हाचेर दखल घेवची थळाव्यांनी सरकाराकडेन मागला। नाजाल्यार पावसाचे सगळे उदक दुकानाक रिकतले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आता नेक्स्ट NH 66 जे 17 आसा वो 66 जाले कडेन आसा आनी आमी आसात ते आज कुंकळी बाजारात आसात। हांगा जे ड्रेनेजीचे काम चलता ह्या ड्रेनेजीचे काम इतली घातक जावन आसा की हांगा हरशी रोड जो आसा वो नेरो आसा आनी तितून भितर हे ओपन केल्यार आनीक नेरो जाले कडेन आसा। आनी हांगा जी ड्रेनेज केले कडेन आसा ह्या ड्रेनेजीची जी सायज आसा ही आता रस्त्याच्या वयर येयले कडेन आसा। लोकांक घरां व्हरता जाल्यार गाडी व्हरोंक मेळना, व्हेल जाल्यार भायर काडूं मेळना असली गत हांगा जाले कडेन आसा। हांगा जे काम करपी आसात हे PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर हे कॉन्ट्रॅक्ट घेतात आनी हेंचेर कोणी तरी लक्ष दिवपाचो सुपरवायझर म्हूण तो उरना। आनी हांगा हे रातीन काम करतले की अशी काम जाता तेंचे कडेन प्लॅनिंग ना आनी प्लॅनिंग नासले कारणान हे आज अशी गत जाले कडेन आसा। हांगा पावस आज कोमेस जावपाचो आसा। पावस काल झडला आणि हे जे उदक आसा हे केन्नाय ह्या शॉपांनी भरतले आनी शॉपवाल्यांक भंय पडले कडेन आसा की आपल्या शॉपांक उदक वयता म्हणून हे सगळी केले कडेन आसते लोकांक त्रासां घालपाक रस्त्याचेर हायट प्रमाणे तेंगेले जाला वयर हे आता सकल जावपाक जाय। 4 इंच सकल रस्त्यार लेवल जावपाक जाय। हे घायलाय ते पायरी येते तुम्ही करून घेवचे। हे तुम्ही केल्या ते मातशें हेचेर येवन तुम्ही लक्ष घालचे। कितें केल्या ते मातशें पळोवन वयचे। म्हणजे आता किती परिस्थिती जाली हांगा? आता हांकां सांगपा हिंगा मनीस कोणूच ना। आमी गांवकारांनी मातशें उलयताय तुम्ही मागीर आमचें लक्ष घालचें आनी रस्त्याचेर फाल्यां कोणाचें एक एक्सिडेंट जावपाक शकता हिंगा। ताका लागून हे मातशें तुमी पळोवचें आनी रस्त्यार लेवल करून दिवचें ना। लास्ट आतां ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जावपा आयलो हेंगेल्लें काम करतात। काम चलता इतली स्लो चलता दिसाची काम करना ते रातची 10 येतात 10 येता आनी कितल्यांक वता म्हण तें खबर ना। आनी तुमी पयलें आसतलें हो मेन हायवे NH 66 आनी ऑलरेडी 1 म्हयन्यान गोंयांत कितें एक्सिडेंट जाले ते तुमकां खबर आसा। आनी हायवे म्हणटकूच कितें जाता लोकलाक तरी खबर आसता हे ड्रेनेज ओपन केल्ले आसतात। हांगा रेंट अ कॅब आनी हे अशी चलयतात जेन्ना हो सारको रस्तो आसतना इतले एक्सिडेंट जाताले आनी हो सद्या डेड ट्रॅक करून दवरिल्लो आहा। हो चाकुवा म्हणला जाता तुवें आनी आतां तेंगे सिस्टम कितें म्हणजे खबर ना। हेची पयलें आसता तुवें हेची ड्रेनेजीच तेंगे रोडा वयर आयला आनी हांगा बी समज वयर आयले जाल्यार ऑलरेडी हायट जाल्या इतली हायट जाल्ली आसा। हाज्या पयलीं आमगे शॉपाक 3 स्टेप्स आसताले आतां ते 3 स्टेप्स कवर जावन शॉप आनी रोड एक लेवलाचे जाल्या आनी आतां हे ड्रेनेजीन हाजे वयल्यान येतात आनीक वयर जाल्यात आनीक रोडा वयल्यान येतात म्हणटकूच हें उदक सामकें दोळे धांपून शॉपांनी हातून डावट ना। मुगे तें केलें तें रस्तो सकल आहा आनी त्यो लेफ्ट हे बसयल्याय त्यो लादी बसयल्याय त्यो उंच आहाय ना म्हज्यान गाडी भितर रावता ना भायर काडून वता नाल्यार मोटरसायकल एक मुगे शॉपां येवपा जाता ना मुगे घरा येवपा जाता। हें केलें तें कांय बरें केलें ना। तेंगे सांगलो हांवें ते म्हणटाले आमी हिंगा ग्रेडिंग बसून दित म्हणून काल येयले आनी ती लादी घालून गेले सगळी लादी थंय रस्त्या वयर बसून आहाय। आतां हिंग एक्सिडेंट कितें आसलें आमी तेंका उलयल्लें
ते सांगून लागले ह्यो लादी उंच बसयले की कोणी ट्राक येतलो कोणी हे येतलो तेका आडोन तो थिंगा व्हरपाचो नाल्यार तुमचे शॉपां म्हूण शॉप म्हूण वयतलो एक्सिडेंट जाल्यार हे कसलें केन्नाय जालें ना हें पयलीं लादी सकयल आसले रस्त्याच्यो तेदो केन्नाय ह्यो एक्सिडेंट जालो ना आनी हे कितें सांगता त्यो लादी उंच बसयले की शॉपां सेफ वयता म्हणून ते पासून त्यो लादी वयर बसयल्या म्हूण सांग अशें न्ही तेंगे ह्या लादीची कॅपॅसिटी त्यो गाडयांची वेट घेवपाचे आसतले ना आसपा ना तो लादी मोड तेंच्यानी भितर येवपा जायना जाता तेंगे लॉजीक मात कांय समना तेंगेलें आतां गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. आयतारा NH66 पांजरखणी वाठारात वेगान धावपी गाडयेन लॉरेन्सा फर्नांडीस ह्या 90 वर्साचे बायलेक धपको दिल्ल्यान तिका जाग्यारच मरण आयले. गाडयेन हे जाणटे बायलेक धपको दिवन पळ काढलो. कुंकळी पुलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आणि मुंबई पुलिसांनी हिट अँड रन केस जी आसा ही आज एक रेजिस्टर केले कडेन आसा आनी ती म्हणली जाल्यार ह्या जो नॅशनल हायवे 66 आसा जो 17 आपला 66 जाला हे पांजरखणी हांगा एक बायल जी आसा जाणटी बायल ह्या रस्त्या वयल्यान सायडीच्यान वताली एक अननोन गाडी हे बायले मनशेक धक्को दिलो आनी ती बायल मनीस ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाली आनी ही जी गाडी आसा ही हांगच्यान पळोवन गेली. हांगा तेणी रावपा जाय आसले तो रावलो सुद्दां ना. सद्या कुंकळे पुलिसांनी पंचनाम केले कडेन आसा आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हे PI जो आसा वो करता. हांगा लोकांली मागणी आसा की आमी सदां मागतात की हायवे बायपास जावचो पूण वो सरकारा हाती आसून सुद्दां वो वायनींग म्हणून जायना. हांगा खंय तरी हांगा इल्लोसो वायनींग करपाचो प्रयत्न केला पूण तेका यूज कांय ना कित्याक हांगा व्हडले व्हडले कंटेनर येतात आनी ह्या कंटेनरा वाऱ्यान मनीस पडटा. आमी हेचे पयलीं सांगलें की ह्या कंटेनराक परमिशन तुमी पयलीं दिवची न्हू म्हणून जे बाळ्ळी हब जाले कडेन आसा लॉजिस्टीक हब रेल्वेचे ते ओपन करपाक दिवची न्हू म्हणून कित्याक म्हळ्यार रोड जेन्ना बायपास जातलो तेन्ना दिवची म्हणून पूण हांगा खंयच आयकल्लो ना आनी हेजे खातीर ह्या कंटेनरा खातीर खुबशे एक्सिडेंट जे आसात ह्या कंटेनरा खातीर जातात आनी होय एक्सिडेंट जो जाला हो लोक सांगता त्या कोताक हो कंटेनराच्याच हेजेर जाला अशें म्हूण कळटा. म्हणूनच हांगा एक मागणी आसा सरकारा कडेन की हो जो रोड आसा हो बेगीच्या बेगीन हो नॅशनल हायवे करचो आनीक लोकांक रिलीफ दिवचो म्हूण आज मागले कडेन आसा. कित्याक आज एक इनोसेंट जी जाणटी बायल आपल्याल्या मिसा वताली ह्या मिसा वयता आसतना तिचा दुर्दैवी मृत्यू जालो. हेजेर खंय तरी पुलिसेन सूक्ष्म लावचो पुलिसेन ह्या गाडयेचो शोध रावता हिट अँड रन केसीचो शोध लावचो आनी ते बायलेक एक न्याय दीस म्हूण लोक मागतात. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगावकर आणि निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोयच्या ओपिनियन पोलांतले सुटके झुजारी डॉक्टर जॅक सिक्वेराच्यो यादी जागयल्यो. विरोधी फुडारी युरी आलेमाव, केपेंचो आमदार आल्टन डिकोस्टा, वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान थळाव्यां सयत आंबावली आसोळणा हांगा डॉक्टर सिक्वेराच्या पुतळ्या कडेन कार्यावळी जाली. चिंचणी दांडेवाडो इंडिया अलायन्साची बसका जाली. हे फावटी इंडिया अलायन्साक वेचून हाडात युरी आलेमावान उलो मारला. 2024 हे लोकसभा इलेक्शन एकदम इम्पॉर्टंट इलेक्शन. जायत इलेक्शन पयलीं जालें MP इलेक्शन जातालीं कोण इंट्रस्ट व्हडलो घेयनासले कित्याक आमची दोनूय सिटां आसतालीं पूण हे फावटी हे एकदम इम्पॉर्टंट सीट जाल्ले आहा. एक सीट इम्पॉर्टंट जाल्ले आहा. तेका लागून आयज सोगट्यो पार्टी ज्यो पयली इलेक्शनाक सगळ्या डिफरंट अलग अलग हे करताले कॉन्टेस्ट करताले पूण आयज कॉमन येयला फाटलीं 10 वर्सां BJPक आमी सोगटे सेपरेट इलेक्शन झगडून फकत 33-34% घेवन ते आमचे गव्हर्मेंट चलयताले. And Narendra Modi stands between the identity of Goa and his larger plans of destroying Goa. Maka dista, this is where Ami as Goaikar
गोंयकारपण सांबाळपाक वी हॅव टू स्टेप इन अँड दॅट चान्स इज देअर ऑन 7th May. As a soldier, I have come forward to fight this battle. जेन्ना म्हाका टिकेट अनाउन्स करली म्हाका खालतेपण भोगलें. आय डोंट नो वेदर आय डिजर्व दीस टिकेट. जेन्ना व्हडले व्हडले लिडर हाडले तेन्ना आनी म्हाका दिसती पडलें मे बी काँग्रेस आनी इंडिया अलायन्सान कन्सिडर तर म्हाका केला एज अ कॅन्डिडेट फॉर साऊथ गोवा. म्हाका दिसता दे अनाउन्स्ड अ टिकेट फॉर द टॅक्सी ड्रायव्हर्स, for the motorcycle pilot, for the fishermen, for all those who are fighting to protect the coast, to protect our fields. शेतां भाटां सांबाळपाक फायट करता तांकां ही टिकेट दिल्या. कालच्या दिसाक आमचे जे हे व्हडले लिडर आहाय ते एल्टना घरा सायडी फक्त भोंवतात. आमी भियेना, आमी कांकणां घालून ना. आमी जेन्ना तुमी आमदार केले तुमचे प्रश्न सुटावे करपाक आमी झगडटले. गोंयचे प्रश्न आज अभिमान दिसता म्हाका, कित्याक हे प्रश्न जेन्ना आमी मांडटा तेंकडे आन्सर जाप दिवपाक कांयच ना. मुखेलमंत्री कडेन म्हाका दिसता ही हॅज फेल्ड, मिसमॅनेजमेंट. आज काळ गरजेचो की आमी गोंयकारांक चिंतपाक गरज आसा. आनी जेन्ना जेन्ना लास्ट 7-8 डेज आमी मिटींग करताय तेन्ना हांव मुद्दम सांगता, एकूच पॉयंटार हांव स्ट्रेस दिता. It is not the election of Congress. It is not the election of Yuri Alemão, Captain, Elton, or any con leader, or तुमगे बापगुरू सिल्वा. हे इलेक्शन गोंयकार पण सांबाळपाचें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि सानिका नागवेकर. राज्यात निवडणुकीचे वारे नेटान घोळटा. उत्तर गोंयचो भाजपा उमेदवार श्रीपाद नायकाक वेचपा खातीर मोगोचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकार हांचे वांगडा भाजपान मंगेशी देवस्थान हॉलात खासा बसका घेतली. श्रीपाद भाऊक परत निवडून हाडपाचेर तांणी भर दिलो. पळयात पुराय बातमी. आज मोगो पक्षाची शिरो मतदारसंघात 10,700 मतांची निश्चितूच आसा आणि ती 2007 तारखेन आसा. नवी नीती ती सगळी मतां परत एकदा ह्या लोकसभेच्या उमेदवाराक, उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या उमेदवाराक आशिर्वाद दिवपाचें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव शिरोडकारांक हे आयोजित केलेल्या मिटिंगेक व्यासपीठार आमचे कडेन आसा मोगो पक्षाचे अध्यक्ष भौमान्य श्री दीपक ढवळीकर सर. खास आमकां प्रमुख पावण लागलेले आसा, मार्गदर्शन करपाक लागलेले आसा, जेची ख्याती खूब सांगपा सारखी आसा. कारण ते सुरवातीच्यान भारतीय जनता पक्ष आशिल्ले आयज सुद्दां ते भारतीय खंबीरपणे आसा आनी प्रत्येक भारतीय जनता पक्ष कसो घट जावचो, कसो बळकट जावचो हें धोरण आपलें काम करता. सगळ्यांनी कोणाचेच कोणाक आमच्या दोन्ही खासदारांनी निवडून आनी मोदीच्या बळकट दुसऱ्या खासदार आनी घेवन करतात. तेन्ना तुमकां सांगूंक सोदता की श्रीपाद गांवकर मंडळ दवरात आनी तेजे कडेन काम करून घेवपाक प्रयत्न करात. तेन्ना हांव सगळे की श्रीपाद भाऊ भरपूर मतांनी विजयी करून आमी सहभागी निवडून हाडलो इतकें सांगून मंजूर आसलो. तुमकां खबर आसतलेच की 2014 भारताचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जालो. तेन्ना पासून खऱ्या अर्थान भारत विकसीत जाल्लो आसा. आज खरें म्हटल्यार जेन्ना पंतप्रधान जालो तेजें एकच ध्येय आशिल्लें की भारत स्वच्छ आनी सुंदर जावचो. हो तेजे खरें म्हटल्यार पयलो प्रयत्न आशिल्लो आनी ह्या प्रयत्नाक खऱ्या अर्थान तो सफल जालो. मोगो पक्ष आणि भारतीय जनता पार्टी
एक जावन कितें करपाक शकता हें येता त्या 4 जुनाक कळटलें. कारण मोगो पक्षाचो जर भारतीय जनता पक्षाची एकवट आसत जाल्यार हांव सांगता जे फाटल्या 5 वर्सां 5 टर्माक जे भाऊक लीड मेळना तितकी लीड हे बॉडी मेळटली निश्चित ते तुका दुबाव ना. श्रीपाद भाऊ 6 फावटी निवडून हाडपा खातीर आमी सगळे आमच्या एकठांय आसा. तसो हांव तो मूळ जेन्ना म्हाका मत सुद्दां नाशिल्लें तेन्ना म्हाका दिसता मोगो पक्षाचो कार्यकर्ता त्या वेळाचेर सदाशीव मराठे निवडून येवपा खातीर हांवें खूब काम केलें. आनी केन्नाय सदाशीव मराठे गांवांत येतालो तेन्ना 100 रुपये खूब व्हडले. असो बोलता हात खंय काडलो गांवचे म्हाका दितालो ज्या मार्गान आनी हांव घे लोक सगळे घे म्हणटाले. कारण तशें आमचें एक संबंद आशिल्ले. आनीक मागीर संघात वतना मागीर भारतीय जनता पक्षा कडेन ओड आयली आनी मागीर हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो जालो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. रायझिंग स्टार ऑफ अंत्रुज घडोवन हाडटा CPL T20 कॉर्पोरेट अँड प्रोफेशनल लीग सीझन 1 2024. हो टोर्नामेंट पर्वरी GCN जावपाचो आसा. कॉर्पोरेट संलग्नताय आनी संघटात्मक वावर करपाचो ह्या टोर्नामेंटाचो मुखेल हेत जावन आसा. हे विशीं आयोजकांनी पुराय म्हायती दिल्या. पळयात. We are organizing a CPL T20 Corporate and Professional League Season 1 2024. So what tournament जो असा तो एक leather ball cricket tournament for corporates and professionals. So the top corporates from Goa such as MRF, Persistent, Comscope, they are participating. At the same time, on the other end, the professionals like CAs of Goa, Chartered Accountants of Goa, and real estate and construction firm owners from Goa are the other 3 teams. So total 13 असा या टुर्नामेंटाक. आणि हो टुर्नामेंट जावपाचो आसा पर्वरीम GCA. आणि हो टुर्नामेंट 27 तारखेच्यान सुरू जावपाचो आसा. दॅट वील बी दी इनॉर्गल गेम. आणि हो टुर्नामेंटाची फायनल जावपाची आसा 12 तारखेक. ऑल द गेम्स वील बी एट पर्वरीम GCA. All the games will be live on YouTube. YouTubeचेर लायव्ह ब्रॉडकास्ट जावपाचे आसा. सो हातून ह्या CPL टुर्नामेंट करपा फाटलो जर आमी म्हणटलो कित्या खातीर आमी करतात, पर्पज कितें हाजे फाटल्यान, जाल्यार 3 मेजर गजाली हांव तुमकां सांगूंक सोदता. फर्स्ट इज युअर कॉर्पोरेट एंगेजमेंट एंड टीम वर्क. म्हणल्यार ज्यो कॉर्पोरेट्स ह्या टुर्नामेंटान पार्टिसिपेट करतल्यो तांच्या प्लेयर्सां मदीं एक तरेचें बॉन्डिंग निर्माण जाता. जेन्ना कोणी एक टीम स्पोर्ट्स खेळटा तेन्ना ऑटोमॅटिकली एक बरी टीम बिल्ड जाता आनी तांकां तांच्या कामाक मदत जावपाक शकता. हो एक. सेकंड इज वर्क लायफ बॅलन्स. तुम्ही जाणा आसतले की आतां काम जें आसा तें खूब स्ट्रेसफूल जाल्लें आसा आनी त्या स्ट्रेसांतल्यान भायर येवपाचो एक मार्ग म्हणल्यार क्रिकेट अशें आमकां दिसता. सो दॅट इज अनदर अस्पेक्ट ऑफ दीस, अनदर पर्पज टू हॅव अ बेटर वर्क लायफ बॅलन्स. तशेंच हातूंतल्यान आनी एक गजाल म्हणल्यार ब्रँड विजिबिलिटी. म्हणल्यार हो टुर्नामेंट जो आसा जसो आमी ताका लायव्ह युट्यूबार दाखयतले तशेंच खुबशे जाण येतले हो टुर्नामेंट पळोवपाक. प्लेयर्स येतले फ्रॉम वेरियस फिल्ड्स. सो दिस इज अ गुड प्लॅटफॉर्म टू शोकेस एनी बिझनेस. समज एकटो कोणी नवो एंटरप्रेनर आसा, एकटो बिझनेसमॅन आसा जो आपलो बिझनेस प्रमोट करूंक सोदता जाल्यार दिस इज अ व्हेरी गुड ऑपॉर्च्युनिटी, अ व्हेरी गुड प्लॅटफॉर्म ताच्या खातीर. सो वी आर प्रमोटिंग इट एज अ ब्रँड बिल्डिंग प्लॅटफॉर्म ऑल्सो. Prizes किती आहेत? Prizes? Prizes, there are all trophies. There are premium trophies for winners, runners-up as well as the third place. And there are individual match awards for all games. 5 वेगवेगळे individual match awards असतात. तसेच there are man of the series, best batsman, best bowler award for the entire tournament. हातून आणि एक महत्वाची गजाल हांव सांगूंक सोदता म्हणल्यार ती म्हणल्यार कम्युनिटी डेव्हलपमेंट. सो ह्या वर्साचो आमचो कम्युनिटी बिल्डिंग पार्टनर जावन आसा जीवन आनंद संस्था. हो एक NGO आसा आनी पर रन स्कोर्ड इन CPL आमी 10 रुपीज डोनेशन ह्या NGOक दिवपाचें आसा. ही एक खरीच वेगळी गजाल आसा ह्या टुर्नामेंटांतल्यान आमी करपाक शकता. तशेंच प्रत्येक गेमीक क्लॉथ डोनेशन बॉक्स आसतलें. तातूंतल्यान आमी कितें तरी क्लोथ्स कलेक्शन करून तांकां दितले. तशेंच आमची जर्सी आनी ट्रॉफी अनविलिंग सेरेमनी आमी तांच्या आश्रमान करतले, जेणे करून खुबशे प्लेयर्सांक खुबशा कॉर्डिनेटर्सांक थंय वचूंक मेळटलें आनी तांच्या मदीं एक तरेचें रिलेशन बिल्ड जातलें, तातूंतल्यान तांकां मदत जावपाक शकता. थँक्यू. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.
घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फुटबॉल क्लब YFN पणजे फुटबॉलरांक हारायलो. 12-2 अशा गोल फरकांनी रोमांचक मॅच जाली. फातोड्डे एस्ट्रोटर्फ खेळामळार जाल्ले GFA अंडर-13 डिव्हिजन 1 फुटबॉल सर्तींत फुटबॉल क्लब YFN पणजी फुटबॉलरांक 12-2 अशा गोल फरकांनी हारायलो. पळयात रंगतदार खेळ. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. फुडलो सप्तक सुको वतलो, पूण सोमारा कांय वाठारांनी पावस हजेरी लावपाचो आसा. देखून ढगाळ मळो पळोवपाक मेळटले. उष्णतायेचे ल्हार चालूच उरतले. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 32 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.